गौरेश 18 तारखेर रेव्होल्युशन डे हा गोंयचो आनी तुमी हांगा मार्च करतले आझाद मैदानाचेर प्रोटेस्ट करपाचे आहा आनी गोंयकारांक तुमी कितें सांगपाचें? आयज आमचो कारापूर आतां हावज ऑफ अभिनंदन लोधा प्रोटेस्ट म्हणजे प्रोजेक्टा विरुद्ध आमच्या कारापूरच्या ग्रामस्थांचो आयचो 73rd डे आनी फाटल्या शुक्रारा आमी एनवायरमेंट डिपार्टमेंटान गेल्ले. तेंच्यांनी सांगले की सोमारा तुमची मिटींग घेता आमी आनी तेंच्यांनी मिटींग ती सांजच्या 4 कंडक्ट केली. 4 कंडक्ट करतनी तेंच्यांनी आमकां कांय मिनिट्स बीन दिवंक ना. त्या भायर तेंच्यांनी कांयच आमकां म्हणजे आमच्या फावरान जसो रिस्पॉन्स आमकां जाय आसलो त्या हितून तेंच्यांनी कांय दिवंक ना. तरी तेंच्यांनी सांगलां की ह्यान फुडें ते मिटींग कंडक्ट करतले आनी आमकां कितें ते ठरावीक पॉयंट सांगतले. पूण आमकां अजून कांयच म्हणजे प्रोजेक्टाक विरोध करपाचो असो कसलो स्टेटमेंट ह्या ऑथॉरिटी कडल्यान जावं सरकारा कडल्यान मेळोंक ना. म्हणटकूच आमच्या ग्रामस्थांनी अशें ठरयलेलें आहा, आमच्या कारापूरच्या सगळ्या लोकांनी अशें ठरयलेलें आहा की येता त्या 18 तारखेक सकाळी 9:30 वरांचेर आझाद मैदानाचेर व्हडलो प्रोटेस्ट करपाचें, आमचो एक रेव्होल्युशन करपाचें. ह्या रेव्होल्युशन दिसाक रेव्होल्युशन करपाचें आमी थारिल्लेलें आहा. आनी हांव सगळ्या कारापूरच्या सकट बाकीच्या गांवांक, आमच्या बिचोलच्या, सांखळेच्या, मये मतदारसंघांच्या सगळ्या लोकांक, बिचोले मतदारसंघांक आनी गोंयभरच्या सगळ्या लोकांक हांव मागता, एक्टिविस्ट, ओपोजिशन पार्टीज सगळ्या लोकांक हांव मागता की तुमी भर संख्येन हांगासर येयात कारापुराक, आमच्या कारापूरच्या प्रोटेस्टाक ह्या सपोर्ट करपाक येयात, कारापूरच्या लोकांक सपोर्ट करपाक येयात. आनी जेन्ना आमच्या आतां ह्यो कारापूरचोच असो उरोंक ना ह्यो प्रोटेस्ट, ह्यो प्रोजेक्ट जो आहा पळय ह्यो कारापूरचेरूच संकट ना, ह्यो प्रोजेक्ट अख्ख्या गांवाचेर संकट आहा. कारण की ह्यो जो प्रोजेक्ट आहा आतां हावज ऑफ अभिनंदन लोधाचो जो प्रोजेक्ट आहा तो सगळ्या मेगा हावजींग प्रोजेक्टाचो सगळ्यान व्हडलो प्रोजेक्ट जो गोव्यान आहा आयजून मेरेनचो 5.5 लाख स्क्वेअर मिटराचेर. तेच्या खातीर असलो जर प्रोजेक्ट समज जर आतां कारापुरान येयलो जाल्यार फुडें व्हडली शक्यता आहा की असलो प्रोजेक्ट बाकीच्या गांवांनी आनी बाकीच्या मतदारसंघांनी येवपाची व्हडली शक्यता आहा. तुमी पळोवंक शकता ह्या येद्या व्हडल्या प्रोजेक्टा खातीर आतांचे जो क्लायमेट चेंज आहा, जो एनवायरमेंट आहा तो कसो डिस्ट्रॉय जाल्लो आहा. आयज 16 तारीख जाली, जुनाची 16 तारीख जाली, मिर्ग जावन हे आतां खूब दीस जाले. अशी न्यूज येयल्ली आहा की आमकां हांगासर 600 मिलीमिटराचो पावस सद्या तरी जावंक जाय आसलो, पूण तो अर्दो सुद्दां जावंक ना. 300 सुद्दां मिलीमिटराचो पावस अजून गोंयांत पडोंक ना. म्हणजे तुमी पळोवपाक शकता हे जे हावजींग प्रोजेक्ट आनी हे जे डिस्ट्रक्शन चल्लेलें आहा कॉन्क्रीट जंगल करपा खातीर, तेज्या खातीर हो पावस जो आहा तो अजून मेरेन पडोंक ना. आनी पावस पडटलो तरी कसो? पावसाक सुद्दां दिसतालें आसतलें, पावस सुद्दां चिंतता आसतलो की आपूण गोव्यान कित्याक म्हणून पडो. जर गोव्यांची झाडांच ना जाल्यार आपूण कोणा खातीर पावस पडपाचो? लोकांक खातीर. लोकूच आपल्याक डिस्ट्रॉय करपाक सोदता, लोकूच गोव्यांची झाडां मारूंक सोदता. गोव्यांचो लोकूच जो आहा पळय तो म्हणजे जे सरकार आहा, गोंयचें जें सरकार आहा, भाजप सरकार, ते गोंयचे डिस्ट्रक्शनाक उबे रावलेले आहा. आनी तेज्या खातीर बाकीचे लोक जे आहा, जे गांवांचे जे लोक आहा ते बळी पडटा ह्या सरकारा खातीर. तेज्या खातीर तो पावस सुद्दां चिंतता आसतलो की आपूण पडोन कांयच फायदो ना. जितको पावस पडटलो जाल्यार हे पावसाचे त्या फायदो करून घेवचे ना, वयल्यान आनीक नुकसान करून घेतले. तेच्या खातीर हांव कोण सगळ्यांक विनंती करता, ह्यो क्लायमेट चेंज, ह्यो एनवायरमेंट जो चेंज जाता आनी तो एल निनो इफेक्ट जो येयल्लो आहा सद्या समुद्रान, तेच्या खातीर हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की हे कॉन्क्रीट जंगला खातीर जे डिस्ट्रक्शन जाल्लें आहा तें मातशें खंयसर तरी थारोवया आनी ह्या प्रोटेस्टाक आमी सहभागी जावया. ह्या येता त्या 18 जुनाक सगळ्यांनी येवपाचें. कारापुराकूच न्हू, अख्ख्या गोंया खातीर ह्यो व्हडलो आंदोलन जावपाचो आहा. तेच्या खातीर तुमी सगळे येवन ह्या रेव्होल्युशन डेक आमकां सपोर्ट करा, गोंयाक सपोर्ट करा, कारापुराक सपोर्ट करा. आनी ही देवी शांतादुर्गा तुमच्या वांगडा सदांच फाटल्यान उबी रावतली. आनी आमकां गोंयकारांक जे हे उठलेले आहा, जे एक्टिविस्ट उठलेले आहा, तांकां न्याय ह्यो मेळटलोच मेळटलो. देव बरें करूं.